सरपंच आज तुम्ही नेत्र चिकित्सा शिबीर दवरिल्लें आनी ह्या शिबिरान कशें कितें लाभ जालो कोणा आनी कितले जाण सांगपाचें म्हणल्यार हो जो कॅम्प आयज घडोवन हाडला ह्या आमच्या डॉक्टर गणेश गांवकर आमचे आमदार तशेंच सभापती आमच्या गोवा असेंब्लीचे हेजे मार्फत हो कुळे शिगांव पंचायतीचे तर्फे आमी फक्त हो शिगांव गेल्या त्या संडेक कुळे वाठारांत जालो आनी आयज आमी फक्त शिगांव पुरते मर्यादीत हो कॅम्प आयज शिगांव घेतलेलो कित्याक ह्या शिगांव वाठारांत आमी 3 जाण पंच आमी आसा येता हांव सरपंच म्हणून गोविंद शिगांवकर तशेंच म्हाजे दुसरे पंच मेंबर आसा निखील देसाय तो वार्ड नंबर 4 आनी प्रसाद गांवकर वार्ड नंबर 5 हे आमच्या वाठारांतल्या लोकांक ही फॅसिलिटी मेळची आनी कम से कम आतां जर आमी नोट करत जाल्यार टोटल 240-250 आंकडो सद्या आमच्या लोकांनी हेजो लाभ घेतलेलो आसा आनी 2-3 वरां आसा आमचे कडेन त्या वरां भितर आनी 50 लोकांचे जातले आमी 300चे टार्गेट दवरले आसा 300 लोकां पर्यंत आमची सेवा जी आसा ती पावतली अशें ह्या आदारान घेतलेलो आसा तशेंच तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार हितून जी जर कोणाक जर वखलो हें लागून चश्मा लागता जाल्यार ताका चश्मा दिवपाचो आसा आनी जर ताका जर खरीच गरज आसा ताका दोळ्याक ऑपरेट करपाक जाय जाल्यार ती गजाल करपाक लागून ताका रितसर आमच्या सभापतीच्या तशेंच आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान तेजें ऑपरेशन त्या प्रत्येकाचे महिलेचे जावं कोण आमचे आसा तेंचे जातले अशें हे पद्दतीन हांगा आयज आमी शिगांव ह्या वाठारांत हो कॅम्प घेतलेलो आसा. तुमच्या वार्डान पयली खेप हे शिगांव असले नेत्र चिकित्सा शिबीर जाल्लें आसा म्हणल्यार आय कॅम्प जाल्लो आसा आनी तेजें कशें कितें आनी तुमी कितें पद्दतीन आयोजन केल्लें आनी कशें पद्दतीन जालें. आज दोळे चेक करपाचो कॅम्प आमचे गोंय राज्याचे सभापती गणेश गांवकर तशेंच आमचे आमदार हांणी आयोजीत केल्लो आसा आनी हेजो खूब जाणां फायदो जाल्लो आसा. आतांच सरपंचान तशें सांगलें 250 आमची जाल्लीं आसा आनी आजुनूय आमचे लोक येत आसा तेन्ना हेजो पुरेपूर सगळ्यांनी लाभ घेतलेलो आसा. आणखी बाब तूं एक स्थानीक पंच आसा आनी भारतीय जनता पक्षाचो तो युवा मोर्चा अध्यक्ष आसा आनी तुमी आयज गांवांत आय कॅम्प ऑर्गनायज केला आनी ते कशे पद्दतीन जाला आनी कित्याक लागून केला. सगळ्यांक नमस्कार. सांगपाचें म्हणल्यार आमचे आमदार तशेंच गोंय राज्याचे सभापती डॉक्टर गणेश गांवकर हांच्या सहकार्यान तशेंच विलेज पंचायत कॉलेम शिगांव हांच्यांनी हो आयोजीत केल्लो कॅम्प आसा. हेजो हो जो लाभ जो आसा जो आमचो शिगांव वाठाराचे जे लोक आसा तांकां सगळ्यांक जातलो. त्या तरेन सरपंचान सांगलें की 250चो टार्गेट सद्या आमी कंप्लीट केल्लो आसा आनी जे आय कॅम्पाच्या माध्यमांतल्यान लोकांक फ्री हे आमचे चश्मा दिवपाक वयतले. तशेंच तेजे नंतर थोड्यांक जे आतां म्हणजे आय इश्यू आसा तांकां फुडें ट्रिटमेंट करपाक लागून आमी आयडीन तशें बाकीचे हेजे कडेन अपॉयंटमेंट घेवन रिसर तेंची सगळ्यांची दोळे चॅकअपाची हेची केली वयतली. आज तुवें आय कॅम्प शिगांवांनी कुळ्या पंचायत क्षेत्रांतल्या कुळ्या वाठारांत केल्लो आसा. कितले जाणांनी हेजो लाभ घेतला आनी कित्याक लागून हो कॅम्प असो. हो कॅम्प जो पळय आसा पळय कॅम्प आमचे पळय हे महारुद्रा विवो जो पळय आसा त्या विवोच्या मार्फत ती काही बी पळय महिला आसा त्यो म्हाका एप्रोच जाली आनी आमकां म्हणपाक लागली कशें आसा की दोळ्याचे कॅम्प करपा जाय म्हणपाक चॅक करपाक. मागीर हांवें कितें केलें की दोळ्याचे कॅम्प करपा जाय जाल्यार म्हणजे तो वेवस्थीत जर जातलो जाल्यार म्हणजे तो दुसरे करचो पडटलो आमकां कुळ्या करचो पडटलो म्हणजे शिगांव करचो पडटलो ह्या पंचायतीन. त्या खातीर मागीर पंचायतीचे आमचे सरपंच जे आसा दादी बाकी सगळे पंच मेंबर फॉर एग्जाम्पल तुगेले हांगा जे पळय 3 पंच मेंबर लागता आमगेले अनिकेत लागता मागीर आमचो हो प्रसाद आनी सरपंच आमगेलो गोविंद शिगांवकर ह्या 3 लोक उरपाले आमी हांगाय करूंक जाय उरपाले खंय शिगांव येदी. त्या खातीर कितें केलें की आमचो किशोर बाब जो मुक्ता ऑफिशियल फावंडेशनाचो ताका आमी कॉन्टेक्ट केलो आनी तेणें एक्च्युली आतां जी पळय मशीन्स पळय हांगा हाडले पळय न्ही त्या आर्टिलस म्हणून जी पळय कंपनी आसा त्या कंपनीची सारकी लेटस्ट मशीन फंडस कॅमेरा आसलेली ती मशीन तिणें हाडली. मागीर ते आमचे दुसरी पळय जी सिस्टम आसा OCT ते तो घेवन येयलो आनी तेणेन ते 3 दीस कॅम्प हांगा केलो आतां
3 दीस कॅम्प केले 3 दिसा कॅम्पा भितर संबंद ह्या कुळे शिगांव पंचायतीच्या सादारण 1000 लोकांक ताचो बेनिफीट जालो. 1000 लोकांनी हे सगळें करून घेतलें स्क्रिनींग. आतां आमी जे पळय कोणाक वखल लागता तांकां वखलां दितले, कोणाक ऑपरेशनाची जी पळय गरज पडल्या की ऑपरेशन करपाक जाय म्हणून तेंची ऑपरेशनांय करतले. आनी त्या खातीर हो जो पळय कॅम्प पळय आसा पळय न्ही एक सामको म्हणजे कसो आसा की मास लोकांचें हांगसर म्हटलें स्क्रिनींग करपाक मेळ्ळें टोटल कंप्लीट इतले लोक पळय ह्या लागीं जे पळय आसलेले कोण आनी कोणाक येवपाक मेळ्ळें तितल्याचें स्क्रिनींग केलें. हो फायदो लोकांक दिवपा फाटलें कारण एकूच की आमचे लोक सदांच वचून कितें करता की चॅक करपाक वचना. आनी त्या खातीर ठरयलें आमी की गांवां वचून हें जर समज गेलें जाल्यार लोकांक ताचो फायदो जातलो आनी लोक तेजे बेनिफीट घेतले म्हणून. आनी ह्या लोकांनी जें पळय आसा पळय न्ही तें बरें सामकें म्हणजे सहकार्य केल्लें आसा. आमच्या अनिकेत बाबान मागीर प्रसाद सरपंच आमचो मागीर दोतोर आसा आमचो दोतोर संजय आसा, मागीर आमचे डॉक्टर सुराली आसा, तेजे बरोबर आमचे भानुदास सर. अशें ह्या लोकांनी सगळ्यांनी कितें केलें की लोकांक भितर जागृती करून त्या कॅम्पाचो फायदो घेया. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता हांव आतां पळोवपाक गेलो ना मुद्दाम करून तर सामकी लायन आसा. आयजूय म्हाका दिसता एक 400 पर्यंत ही संख्या वयतली आनी बरो प्रतिसाद आसा. आनी अशे कॅम्प म्हणटा ते जावप गरजेचें आसा. सगळ्या मतदारसंघ आमचे चालू आसा. काम फाटल्या दिसांनी आमच्या किशोर बाबान पिल्लपाल लांबाळ पंचायतीक केल्लो. फुडल्या पिरियडाक आमी बाकीच्यो ज्यो पंचायती उरल्या थंय एक कॅम्प करतले लोकांक बेनिफीट. दोळ्यांक कितें अशें दोश आढळ्यास कितें ऑपरेशन बी जातलें? हां दोळ्यांक कितें जर आढळ्ळें जाल्यार दोश असो जाल्यार कितें ऑपरेशन बी तेंचें? ते ऑपरेशन करता आमी तेंच सांगलें न्ही की समज जर काही जर समज गरज पडली ऑपरेट करपाची जाल्यार ते ऑपरेशन करता.